म्हापसा हाऊसिंग बोर्ड रस्त्या कुशीक झाडां झुडपां वाडल्या आणि खंय तरी हे अपघाताचे कारण जावं येता म्हण इन गोवाच्या वतीन ही आमी बातमी हायलायट केल्ली। त्या उपरांत म्हापसा म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सनान हो वाठार आसागांव पंचायतीन निवळ करचो अशें सांगिल्लें। मात ह्यान पयलीं हो वाठार म्युनिसिपालिटीच निवळ करताली अशें आसागांवच्या सरपंचान सांगिल्लें। मात अंत भला तो सब भला म्हणटा तशें शेवटाक आसागांव पंचायती वतीन ही झाडां झुडपां निवळ करपाचें काम सुरू जालें। हे निवळ करपाचें काम सुरू आसतना आसागांव पंचायतीचे सरपंच आनी पंच हांगा हजर आशिल्ले। त्याच प्रमाण इन गोवान ही न्यूज करून हो मुद्दो मुखार हाडलो त्या खातीर आसागांव पंचायतीन इन गोवाचे आनी पत्रकाराचे उपकार मानल्यात। नमस्कार, परत एकदा तुमच्या समोर येयलो आसा। जशें आमी तुमकां दाखयला 2 दिसां पयलीं जो इश्यू हायलायट करून दिलो की हांगासर जे हाऊसिंग बोर्ड टू शिवोले जो रस्तो वयता त्या रस्त्याचेर जी जास्त प्रमाणात जी झाडां आनी जे बुशीस वाडलेले तेचेर एक्सिडंट जास्त प्रमाणात जावपाची शक्यता आसली आनी एक्सिडंट जाल्ले आमी पळयला। कित्याक झाडां जी आसा खूब वाडली आनी रस्तो सारको अरुंद जालो आनी समोरच्यान गाडी येता फाटसून गाडी येता पळय ती कळनासली आनी कळनासल्या कारणान सारके लोक आबूज जाताले आनी भायल्यान चलयताले। आयज जेन्ना हो इश्यू आमी हायलायट करून जेन्ना सरपंचाक दिलो, सरपंचान बरो एक हेचेर फास्ट एक्शन घेतली आनी अखेरेक आयज ह्या बुशीज आनी जी झाडां जी आसा हेची कापणीक सुरवातूय जाल्ली आसा। एक बरो इम्पॅक्ट पडलेलो आसा कित्याक आयज आमी पळयता पूर्ण आतां रस्तो सारको ओपन दिसता आनी आतां ट्रॅफिकूय बऱ्या प्रमाणात हांगासर फ्लो जाता। आतां थेट पळोवंक शकता तुमी सारके झाडां जी आसा ती सगळी हेची कापणेक सुरवात जाल्ली आसा। आयज सांजमेरेन व हेची पूर्णपणे कापणी जातली, उरलेत जाल्यार फाल्यां कंटिन्यू करतले, पूण मेन म्हणजे हाका सुरवात जाल्ली आसा ह्या झाडां आनी जे बुशीस आसा पळय ते कातरपा खातीर। हे थेट तुमी पळोवंक शकता। जो टर्न आमी तुमकां दाखयलेलो सारको कितलो डेंजरस टर्न आसलो आनी ह्या टर्नाक लागून कांयच दिसनासले। तुमी तेसा तो आमचो लायव्ह व्हिडिओ पळयलो आसतलो की हो टर्न कसो इतलो डेंजरस टर्न आसा आनी ह्या टर्नाक लागून सगळीं झाडां जेन्ना वाडलेली आनी रस्त्यार येयलेली कांयच दिसनासले आनी समोरच्यान गाडी येताली ती भायल्यान येताली आनी एक्सिडंट जास्त प्रमाणानूय जावपाची शक्यता आसली। एक्सिडंट जर जाल्लो जाल्यार हाका कोण जिम्मेदार आसलो। आयज पळयता पूर्ण रस्तो जो आसा आमकां बरो ओपन दिसता आनी गाडयोय बरे सारक्यो फ्लो जातात। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले। पळयत रावत इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान। आतां तुमी पळयात, आतांच आमी टॉक दिल्ले की आमी जेन्ना आमचे चेअरपर्सन म्युनिसिपालिटीचे डॉक्टर नूतन बिचलकरान आमकां सांगलें की ती झाडां आमी बुशीस आमी कट करपाक जाय। आमी आतांच तुमकां सांगलां कामूय चालू जालें, आयच्या दिसान सगळें काम सोंपतलें। तशेंच आमी एक 100 मिटर फुडें येयले। आतां तुमी पळयात हो गार्बेज पॉयंट आहा तेंचो। आत्तां आमी सांगलेलें की 3 शेडी आहा आनी हेचेर डेमोलिशनाक आमी डेमोलिशन ऑर्डर काडलेली, तेंच्यांनी ती चॅलेंज केल्ली आहा DOPन आनी मॅटर सब जुडियस इन द कोर्ट ऑफ द DOP। हांव एक सांगूंक सोदतां, आतां तुमी पळयात हांगा कितकेशे लेबर काम करता। जेन्ना मॅटर कोर्टान आसता तेन्ना काम चालू करूंक शकता। एक पॉयंट जालो। दुसरो पॉयंट, आतां आमी जे जाग्यार आहा हांगा आमकां आतां रावपाक जायना। हांगा एक मातसो तुमी एक फोकस करचो, हांगा एक फोकस करचो। हांगा पळय गार्बेज पॉयंट जो आहा थंयसर सगळे गार्बेजीचे उदक साठलेलें आहा आनी हांगा जीव क्रिएट जाल्लो आहा। आतां तुमी पळयात सगळे बारीक बारीक किडे मॉस्किटोज हांगा क्रिएट जाल्ल्यो आहा। सारके जीव चलता तो आमकां हांगा दिसता, रावोंक जायना। आतां हांव म्हणटा हांगा इतके म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ आहा, इतके ऑफिसर आहा, एकूय दीस तांकां हो पॉयंट दिसना काय कितें? मागता हांव जाता तितके बेगीन हो जे पळय गार्बेज हांगा सगळी उदीक साठलेलें आहा आनी हांगा जीव क्रिएट जाल्लो आहा ताबडतोब हो हेचो सुटावो तेंच्यांनी करचो। आनी जर तर हो सुटावो तेंच्यांनी ना केलो आमी आयच्या दिसा हांव एक आसागांव पंचायतीचे तर्फे हेल्थ डिपार्टमेंटाक एक लेटर करता, आयजूच करता, विदीन 1 आवर तांकां हांगा हाडून दाखयता की हांगा कितें जाल्लें आहा तें पळयात। आनी हांव कितें सांगता, हें सगळें नुकसाण हेंच्याच लेबरांक जातलें। आतां सायटीकूच पळय कितके लेबर काम करता आनी ही सगळे रोगराई ह्या लेबरांक वयतली आनी हेतून कोणाचो तरी एक कोणाचे तरी वायट प्रसंग येतलो। तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता म्युनिसिपालिटी कडेन
चेअरपर्सना कडेन सगळे कौन्सिलरा कडेन तशेंच MLAकूय हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितके बेगीन हेचे तुमी लक्ष घालचें आनी हे जी पळय घाण आहा न्हू ही घाण बंद करची। जो बाउंड्रीचो जो इश्यू आहा तो म्हापसा म्युनिसिपालिटीची चेअरपर्सन डॉक्टर नूतन बिचोलकर हेणी सरळ सांगलें की सायडीक एक बोर्ड आहा थंयसर फक्त आमची बाउंड्री सोंपता। ही जी फुडली पळय जी बाउंड्री आहा ती आसगांव पंचायतीक पडटा म्हणून आमी थंयसरले बुश कटींग करूंक ना, ह्या वर्सा करूंक ना। ते दिसाय तुमकां आमी सांगलेले कितकीशीं वर्सां जालीं हांव 2012 पासून आसगांव पंचायतीन आहा, एक दीस पासून आमी हांगा बुश कटींग करूंक ना। कारण तेचें आहा की एवरी टायम हांगा म्युनिसिपालिटी बुश कटींग करता। आमी तांकां आनी एक सांगूंक सोदता तुमच्या तरफ की त्या दिसाचो तेजो जो स्टेटमेंट आहा एकदम बरो आहा। कारण जेन्ना आसगांव ज्युरिडिक्शन जे आहा आनी तेतून म्युनिसिपालिटी बुश कटींग करूंक शकना कारण एरिया ती आसगांवान पडटा, खरेंच सारकें आहा तेचें। तिणेन सांगले प्रमाणे आमी ते दिसा येवन हांगा आयडेंटिफाय केले उपरांत आमकां कळोन चुकलें की ही खरीच एरिया आमची आहा। 2 दिसां पयलीं हो इश्यू क्रिएट जाल्लो। आमी 2 दिसां नंतर आयज जे बुश कटींग आसले आमचो वॉर्ड पंचायतीचो वॉर्ड मेंबर राघोबा कांबले हेच्या सहकार्यान हांवें ही खबर तेच्या कानार घातली आनी तेच्या सहकार्यान आयज ह्या जाग्याचेर बुश कटींग करपाक आमी हांगा आमचे पंचायतीचे लेबर घातलेले आहा, कामूय जाल्लेलें आहा। तुमी पळोवंकूय शकतात हांगा स्पिडीन काम चालू आहा। म्हाका दिसता आयच्या दिसान हें काम आमी सोंपोवपाचो प्रयत्न करतले जाता तितके बेगीन। आनी हांव तुमकां आनी एकदां थँक्यू म्हणटा कारण ते दिसा हो तुमी इश्यू हाडल्यात म्हणून आमी हें काम आयज चालू केलें। आनी एक तुमकां आमी सांगूंक सोदता जेन्ना बुश कटींग आसता ते किलोमिटराचेर आमचो एस्टिमेट जाता। कारण BDAचो इंजिनियर येता आनी आसगांव कितके किलोमिटर आहा बुश कटींग करपाचें तेचेर एस्टिमेट कॉस्ट करता। तो एस्टिमेट सँक्शन जाले उपरांत आमी आमचें काम चालू करता। ताका कितकीशीं वर्सां जालीं आमी ही सायड जी हावजींग बोर्डाची आहा आमी केन्नाच एस्टिमेट करिनासले। आमी जेन्ना BDAचो इंजिनियर येता तेन्ना आमी सकयली जी आमची एरिया आहा ती एरियाचे आमी एस्टिमेट कॉस्ट करताले किलोमिटराचेर। म्हटल्यार नेक्स्ट इयर आमकां ह्या जाग्याचे जे हावजींग बोर्डांची आमकां एरिया पडटा हेचे आमी एस्टिमेट करतले आनी एवरी इयर आमी हे काम सुरळीत पावसाच्या दिसांनी आमी हे काम करतले, सुरळीत काम आमी करून घेतले। हांव आनी एक सांगूंक सोदता आमची CP म्युनिसिपालिटीची चेअरपर्सन आहा तिका हांव आनी एक रिक्वेस्ट करता। तिणेन आमचे नजरेक हाडून दिले की हे फावटी हे बुश कटींग आहा ते आमी पंचायतीन करूं जाय। तिणेन सांगल्या प्रमाणे आमचें कामूय जाल्लें आहा, आयज हे काम सोंपतलें। तर म्हापसा म्युनिसिपालिटीची जी व्हेहिकल आहा गार्बेज व्हेहिकल अश्यो 2 व्हेहिकल 100 मिटर गार्बेज पॉयंट आहा आनी ही जी एरिया आहा पळय ती आसगांवान पडटा। हांव तिका इतकें सांगूंक सोदता की ज्यो तुमच्यो गाडयो पळय ज्यो आमच्या पठाराचेर आमचे ज्युरिडिक्शनान तुमी डंप करतात गार्बेज ती म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा ती गार्बेज बंद करची। कारण हांगा सकयलूच एक स्प्रिंग आहा, सकयल घरां आहा। जेन्ना पावस येयल्या उपरांत ही सगळी गार्बेज सकयल देंवान वयता आनी उदकान मिक्स जाता। आनी तुमकां खबर आहा हांगरसून 50 मिटर ही स्प्रिंग आहा आनी ही स्प्रिंग फ्लो जाता आनी एंड जाता आमचे अंजुना रिवरीक। तेन्ना ही सगळी घाण आमी म्हापशेची घाण आमी आसगांवान घेता। सकयल लोकांचे वॅली आहा, सकयली जी स्प्रिंग आहा ती पोल्युटेड जावपाची शक्यता आहा, ऑलरेडी जाल्ली आहा आनी हेच्या फुडें जावपाची शक्यता आहा। तेन्ना म्हाजो एक चेअरपर्सनाक रिक्वेस्ट आहा की जाता तितके बेगीन ह्यो ज्यो पळय गाडयो तुमी डंप करतात आमचे विलेजीन ते तुमी बंद करपाच्यो। तुमचो रिक्वेस्ट आमी एक्सेप्ट केलो, आमी आमचें काम सुरळीत केलें। म्हाजें एक तुमकां रिक्वेस्ट आहा की आमचें एक सजेशन आहा की ह्यो गाडयो आहात त्यो जाता तितके बेगीन तुमी बंद करपाच्यो। तुमकां आनी एकदां थँक्यू म्हणूंक सोदता इन गोवा की तुमी हो इशू हायलायट केलो म्हणून ते आयज हांगा काम जालें। कित्याक आमकां हांगा काम जाल्लें जाय, हांगा एक्सिडंट जावंक फावना हें आमचें इंटेंशन आहा। पूण जेन्ना इतली वर्सां म्युनिसिपालिटी करत येता तेन्ना सडनली आमी काय हांगा येवन करिना, ते एवरी इयर तेच करताले। पूण जेन्ना आतां ह्या वर्सा तेंच्यांनी डिनाय केले की आमी करप न्हू तेंच्यांनीच करप, आमी तांकां खरेंच थँक्यू म्हणटा की बाबा आमचीच एरिया आमी ना म्हणना। सो आमी कामूय स्टार्ट केलें तुमी पळोवं शकता आनी आयज तें काम सोंपतलें सुद्दां। जो जागो ज्या जाग्याचेर सद्या हांव उबो आसा हो जागो आसा म्हापसा टू शिवोले जो रस्तो हावजींग बोर्ड वयता पळय त्या जाग्याचेर सद्या हांव आसा। आनी हांगासर येवपाचें कारण म्हणजे 2 दिसां पयलीं हांगासर जो इश्यू जो आसा हो तुमकां आमी एक हायलायट करून दाखयलो की ह्या रस्त्याचेर जास्त प्रमाणात जी झाडां जी आसा जे बुशीस जे आसा हे वाडलेले आसा आनी वाडल्या कारणान हेचो लोकांक भरपूरसो त्रास जाता।
एक्सिडंटूय भरपूर जास्त प्रमाण जावपाची हांगासर शक्यता आसा. फाटल्या दिसांनी तुमी पळयला की जो थार आनी एक 2 व्हिलरवालो जो आसा हो कॉलेजीन शिकपी भुरगो जेन्ना हांगासरल्यान वयतालो ताचो एक्सिडंट जालो. हेचें नेमकें कारण आसलें पळय ही हांगासरली झाडां जी वाडल्या पळय ते तो इश्यू जेन्ना आमी हायलायट करून दिलो तुमकां की हांगासर जास्त प्रमाण झाडां जी वाडलेली आसा आनी हेका लागून एक्सिडंटूय भरपूर जास्त प्रमाणात जाता. कित्याक झाडां वाडल्या कारणान कळना आसलें की खंयसून गाडी येता, फाटसून येयली गाडी, फुडसून गाडी येयली जाल्यार लोक जो आसा आबूज जाता. कित्याक झाडां सायडीक वाडलेली आसा आनी लोक आबूज जाल्ल्या कारणान तेचेर एक्सिडंट जावपाची जास्त प्रमाण शक्यता आसा. एक्सिडंट जालो आनी कोणाक हेचेर अपघात जालो वो कोण मरण पावलो वो कोणाचे हातपाय तुटले जाल्यार हेका जिम्मेदार कोण आसतलो. कित्याक हांगासर पळयत जाल्यार पूर्णपणे कन्फ्युजन आसलें. कळनासलें की ही एरिया जी आसा पळय ही एरिया कोणाक पडटा म्हणून. म्हापसा म्युनिसिपालिटीक पडटा वो पंचायतीक पडटा वो आसगांव पंचायतीक पडटा हेंच नेमकें कळनासलें. आनी हें कन्फ्युजन आसल्या कारणान ही झाडां जी आसात पळय ती थंयच उरली आनी एक्सिडंट जायत गेले. हांगासर कितलेच जाण हांगासर पडले. दुसरो इश्यू म्हणजे आमी पळयला की झाडां वाडल्या कारणान हांगासर जी गार्बेज जी आसा पळय ती जास्त प्रमाणात हांगासर उडयली वयताली. चिकनाचे जे पूर्ण वेस्ट आसा पळय ते ह्या जाग्याचेर जास्त प्रमाणात उडयले गेल्ले आनी उडयल्या कारणान पूर्ण घाणी हांगासर पडलेली आसा. येणारो जाणारो जो लोक आसा पळय तो नाक धरून हांगासरल्यान वयता इतले हांगासर ह्या रस्त्याचेर घाणी पडलेली आसा. ह्या सगळ्या हेचेर आमी जेन्ना म्हापसा म्युनिसिपालिटी जी CP जी आसा डॉक्टर नूतन बिचोलकर आमी तिच्या कडल्यान जाणून घेतलें की ही एरिया मॅडम कोणाक पडटा आनी हेची रिसर्च कापणी कित्या खातीर जावना काय म्हणून. तेन्ना तिणी आमकां सांगलें ही जी एरिया जी आसा ही पडटा आसगांव पंचायतीक म्हणून आनी हेच्या पयलीं हेची कापणी जी आसा पळय ती म्हापसा म्युनिसिपालिटी करताली. ह्या वर्सा गणेश चतुर्थीच्या टायमार तांच्यांनी कापणी हेची करूंक ना आनी तिणी आमकां सांगलें की हांगासर एक बोर्ड आसा आनी त्या बोर्डाचेर मारलेलें आसा की म्हापसा ज्युडिशियल आनी पुलीस स्टेशनाचो बोर्डूय मारलेलो आसा. त्याच्या कारणान तिणी आमकां सांगलें की ही एरिया जी आसा हांगासर आमची हद्द सोंपलेली आसा. ही एरिया म्हापसा म्युनिसिपालिटीक पडटा आनी फुडलो जो कुडको जो आसा पळय 100-150 मिटर तो पडटा आसगांव पंचायतीक म्हणून सांगलें आनी हेची कापणी आसगांव पंचायतीन करूंक जाय अशें मेन्शन जाल्लें आसा. तेच्या उपरांत आमी आसगांव पंचायतीचे सरपंच आसा हनुमान नायक व त्याच प्रमाणे पंच मेंबर राघोबा आमी त्यांच्या कडल्यान जाणून घेतलें आनी तेंच्यांनी ते आयज घटनास्थळी हांगासर पावले आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की ही जी एरिया जी आसा ही पडटा आमकां म्हणून आसगांव पंचायतीक. आनी आमी विचारलें की सर हेची कापणी आतां केन्ना मेरेन जातली कित्याक पूर्णपणे कन्फ्युजन आसलें. तेन्ना तेंच्यांनी सांगलें आमकां कन्फ्युजन आसलें कित्याक ही एरिया ह्या एरियेचे जे कापणी जी आसा हे म्हापसा म्युनिसिपालिटी करताली इतलीं वर्सां पूण अंदू तेंच्यांनी करूंक ना. ताका लागून आमी आतां हेची कापणी केला आनी आयज अखेरेक आमी पळयलें की बरो इम्पॅक्ट पडलेलो आसा. जेन्ना हो इश्यू इन गोवा चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना हो इश्यू आमी रेस करून दिलो हायलायट करून दिलो तेचेर बरो इम्पॅक्ट पडला आनी बरो इम्पॅक्ट पडल्या कारणान आयज आमी पळयलां की सकाळच्यान आसगांव पंचायतीचे सरपंच व पंच मेंबर जे आसा हे घटनास्थळी हांगासर पावले आनी तेंच्यांनी आतां ह्या झाडांची रितसर हे जी बुशीस जे वाडलेले आसा तेची रितसर कापणीक सुरवातूय केल्ली आसा. ते म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता पंचायतीचे वर्कर्स जे आसा हेची कापणेक तेंच्यांनी सुरवात केल्ली आसा आनी सध्या ते काम कंप्लीटूय जातलें. तेंच्या कडल्यान आमी जाणून घेतलें केन्ना मेरेन हें काम कंप्लीट जातलें. तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आयज सांज मेरेन हेचें काम जें आसा पळय कंप्लीट जातलें आनी रस्तो जो आसा पूर्णपणे क्लियर जातलो आनी लोकांक बरी वाटूय मेळटली. लोक सुरीत हांगासरल्यान पासार जातलो. आतां ह्या सगळ्या हेचेर आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया आसगांव पंचायतीचे सरपंच व पंच मेंबर तेंच्या कडल्यान की ते ह्या बद्दल कितें म्हणटात पळय ते. पूण एक बरो इम्पॅक्ट पडला आनी बरो इम्पॅक्ट पडल्या कारणान आयज हेची कामाक सुरवातूय जाल्ली आसा. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या जितली बुशीस हांगासर वाडलेली आसा त्याच्या बद्दल दीत रावतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.